जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर खुशालकायेन ताळयो पेटात, राष्ट्रांच्या धोनयाक जयजयकार करात, परगोटात वाखाणात व्हडल्यान म्हणात, सर्वेस्पोरान आपले पोरजेक सोडयली. इस्रायलाचो उरलेलो जमो तो. पळयात, उत्तरेच्या देसांतली हांव तांकां परतून हाडटलो आनी प्रितुमेच्या पयशिल्ल्या शिमांत थावन हांव तांकां सगल्यांक जमयतलो. तांचे मदें कुर्डी आनी थोंटी, गोरबेस्त तशें बाळंतेरेक पावलुल्यो बायलो, एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो. दुखां वारोवन तीं भायर सरलोलीं बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. तीं आदलून पडचीं नात तसल्या सरळ मार्गावेल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळांशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्राईम म्हजो म्हालगडो पूत. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्पोरान परतून हाडले तेन्ना म्हाका पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्पोरान कसलीं केलीं अजापां. अनभावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात? हय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोसान मुरगोटलीं. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुखांनी ओंपतात तीं गायोनां गावन करतात लुवणी. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. वेतां वेतां दुखा भरीत चल्लीं, हातांत घेवन ओंपेचें बी. येता येता गितां गावन आयलीं, माथ्यार मारून कोणसाचे भोरे. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. देवा लागीं मनशांचो संबंद सांबाळूंक ताचे खातीर पातकां पासत दानां आनी योद्न समर्पूंक जण एकल्या म्हायाज्ञिकाक विंचून नेमतात तोच ओस्कोत देखून नेणारपणी आनी चुकींत जियेतात तांचे तो चुरचुरे करूंक शकता. ह्याच पासत पोरजेच्या पातकां खातीर तो योद्न भेटयता तेच परी आपल्याय पातकां पासत ताणें योद्न भेटोवंक जाय. हो मान कोणेंच आपणाकूच घेवंक जायना. आरोना परी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच परी क्रिस्तानूय म्हायाज्ञीक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना, पूण जाणें ताका हो मान दिला ताणें अशें म्हणलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आज जल्म दिला. तेच परी आनीक एके सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्कीसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. देवाचें उतर हें. उद्गार. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिबीत फांकयलें, ओमरण परजळायलें. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरिकयाक तावन शिसांक घेवन जेजू लोकाच्या व्हड जोम्या बराबर वेताना बार्तिमेव म्हणजे तिमेवाचो पूत म्हणलेलो एक कुरडो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. जेजू नाजरेतकार येता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कोर. आनी सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कोर. जेजू थांबलो आनी तांणी त्या कुड्याक आपयलो. तांणी सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपणाचो जुबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सोरशें आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर येशी कोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोकडीच ताका नदर आयली आनी तो ताचे सांगाती चलून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.